जेव्हा खंय तरी सीएमान सांगले की असेंब्लीन सांगले की 20 लोकांक ताणें बंदारा विशीं प्रेझेंटेशन दिल्लें आनी हांगा जेन्ना पब्लीक प्रेझेंटेशन जालें WRDचे सुप्रिटेंडिंग इंजिनियर तेंच्यांनी सांगलें की तेंच्यांनी कोणाक प्रेझेंटेशन दिवना. एक फट बसोवपाक कितल्योच फटी मारच्यो पडटा. त्यो फटी मारतना ते बसून पयलीं प्लॅन करपाक जाय. आमी अशी फटी मारपाची आहा म्हणून चीफ मिनिस्टर ते फट मारपाकूय प्लॅन करपाक ताका टायम ना. हो प्रॉब्लेम जाल्लो आहा. आनी आमचे असले मनशांनी ती फट एक्सपोज करून दाखोवंक की आमी फट करूंक जाय आनी आमी समर्थ आहा. आज हांव इतल्या खातीर आयला तुमी म्हणटा कितें हे सडनली मदींच आज संवसार पळयच्या दिसा सांजचो जो हांगा कितें आमी एक दाखोवन दिवंक सोदतात की हो इशू जालो आनी ते विसरले अशें ना. आमी सिरियसली लोकां बरोबर आसा. हो इशूच रिजॉल्व करपाक न्ही पूण लोकांक एक बरी फुडें दिशा व्हरपाक. आनी आमकां अशें दिसता की जो मतदारसंघ BJPक दिसता की आपले बापायचे बेस्ट म्हणून ते तशें स्थिती ना जाल्यार BJPन टेस्ट करचें. आमी म्हाका खात्री आहा. ऑफिशियली पॉलिटिकल एंट्री मागता तुमची गोवा फॉर्ड पार्टी तालुक्यात ऑफिशियली पॉलिटिकल एंट्री मागता आयच्या दिसा. तुजे बाब एक ह्याच संबंधित प्रश्न विचारला. सध्या आता चर्चा चल्ली आसा की बंधारो एक कडेन उरला आनी जे 4 जाणांनी तेंचेर कंप्लेंट केल्या पळय तेजे हेजेर बेजीचेर तांकां ते सतोवपाचे हे प्रयत्न करताले म्हणून अशें चर्चा आहा. तेजेर तुमी मुखार कितें म्हणजे तेजेर कितें स्टेप घेवपाक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भगत सिंग म्हणटा तो आनी ताणें जें कितें केल्लें तें खूबदां आपल्या भाशणांनी सांगिल्लें आनी ताका नॅशनल रिकॉग्निशन मेळचें ना. ताजे फुडें पंजाबच्या सरकारान ताका भारत रत्न दिवपाक आज ताजेर डिस्कशन चालू आसा. सो अशे परिस्थितीन ते 4 जाणां आनी कितेंय सतवणूक केली जाल्यार ते दुसऱ्या एक्टिविस्टांक ते एक प्रेरणा जातले. आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता सिनियर आमचे तामणकार आशिल्लो मनीस नव्यो आयडिया घेवन ताका तो तसो एज्युटेशन करपाक इनोवेटीव ताणें एक एज्युटेशन अशें पसून केल्लें आहा की हे हफ्ते जे कलेक्ट करता तेच तो घेवन गेलो. अशें करपाक धाडस जाय आनी तकली चलपाक जाय. तसले सगळे गोंयचे एक्टिविस्ट तांचे बरोबर आहा. इतलेंच न्ही हांकां जर 4 जाणांक त्रास केलो जाल्यार एंटायर एक्टिविस्टांची जी एक हें आहा कळप आहा तांकां तो त्रास असो ते धरून हें वाडयतले. आतां पयलें की सांगेचे धरण जर आसा तांकां तेचे प्लॉट तांकां उदक दिवपाक ना आनी एक फावटी सरकार म्हणटा की बंधारो जो आसा तो हाडून लोकांक उदक पावयता. तुमकां दिसता की तुका दितात तें आसा अशें ना. बंधारो आनी बॅरेज ही आज हे सोडून आनी ऑप्शन सरकाराक उरना. कित्याक पयलीं जेन्ना साळावली इरिगेशन प्रोजेक्ट घेतिल्लो आनी जेन्ना साळावली धरण जाल्ली तेन्ना जमीन एक्वायर करूंक मेळटाली. 2014च्या नंतर लँड एक्विजिशन म्हणटा तें शक्य ना. सो डॅम बांदप हें शक्य जावचेंच ना गोंयांत. सो ऑप्शन म्हणटा ती अशेच बंधारे बॅरेज ह्योच ऑप्शन आसतली. पूण हे करतना देवूळ बुडचें वो हस्ती विसर्जन जाता तें काबार करचें अशें कायदो कोणें करूंक ना. हें करचें म्हणून ते सगळे लोकांक बरोबर घेवन आनी लोकांनी सांगिल्लें आहा क्लियर कट सांगिल्लें आहा की ड्रिंकींग वॉटर प्रोजेक्टाक तांचो ओपोजिशन ना. ते अशें म्हणनात की उदक हांगाचें आमीच पितले गोंयचे दुसरे जनता पिवची न्ही अशें कांय तांचो स्टँड ना. सो अतिरेकी विचार कोणाचोच ना कळ्ळें तुका. सो हें नासतना गोंयकार म्हणून ते चिंततात ते आपली संस्कृती आपली जी परंपरा आहा ती दवरूंक सोदतात. ताजे बरोबर तुजें ड्रिंकींग वॉटर प्रोजेक्ट करता जाल्यार कर पूण सारको कर. कितें करून ते फुटोव नाका आनी आमी पयशे मोडले जावनाका. हे तांचो मुद्दो आहा. आतां डॅमय खंय तरी एक्सटेंशन करता ना पळय कितें आहा 65 FLD दिसाक उदकाची टंचाई आहा. ही सुभाष फळदेसायान पयर उत्तर दिलें. आतां ही टंचाई कशी भरतलो तूं. फाल्यां आमी सरकारान जर पावले जाल्यार हांव ओगीच सांगूंक शकता हें बंद कर तें बंद कर. हांव तें सांगपाक येवंक ना. टंचाई भरपा खातीर उदक जें इतलो रेनफॉल जाता आनी उदक जें नदयेन वता तें खंय तरी आडोवन दवरचेंच पडटलें. रेन वॉटर हार्वेस्टिंग करचें पडटलें. मायनींग पिटांतल्यान काडचें पडटलें. हें करचें पडटलेंच. कित्याक ते 65 MLD आमी कशें तरी भरपाक जाय. ना जाल्यार तूं फाल्यां म्हणटलो टुरिस्ट कित्याक जाय टुरिस्टूच नाका म्हणून अशें म्हणूंक जायना. तशें म्हणलें जाल्यार आमची इकॉनॉमी चलची ना. सो रिस्पॉन्सिबल नागरीक म्हणून विचार सारके करून पर्यावरण राखून लोकांची संस्कृती राखून फुडें वचपाची गरज आहा. तें करचो जाल्यार मातसो त्रास घेवंक जाय आनी लोकां कडेन तकली सकयल करून मातशें लोकां कडेन उलोवपाची शक्ती आसपाक जाय. ही सरकाराची शक्ती गेल्या. सरकार लोकांचेर बुलडोज करूंक सोदता. जे भशेन बजेट बुलडोज केलें ते भशेन सगळें बुलडोज जाता अशें तांकां दिसता. ते तांकां दिसता तशें नासता हें दाखोवपाक आमी हांगा आयिल्ले आहा. आज जर पळयत जाल्यार ह्या धरणे आंदोलनाक 38 दीस जाता आनी हे सगळे आसा ते बहुजन समाजाचे लोक आसा जे भारतीय जनताचेच आसा. अशें आसतना बहुजन समाजाचो जो अध्यक्ष आसा म्हळ्यार भाजपाचो अध्यक्ष आसा तो बहुजन समाजाचो आनी तो सांगता लोकांक नाका जाल्यार सरकाराक नाका. आज पर्यंत तेजो स्टेटमेंट जो आसा तो कॅन्सल म्हूण कित्याक येना. आज येतलो आज विचार मात लोकांक नाका म्हूण सांग. बहुजन समाज आसा म्हूण सांग. लोकांक नाका ते सरकाराक नाका म्हणून जाय. ताणें म्हणजे परस मुखेलमंत्र्यान म्हणप बरें. मुखेलमंत्री बी बहुजन समाजाच्या मताचेरूच दिसता न्ही. फायनली बहुजन रे ते चड लोक आसा थंय
राजकारण आहा न्ही तें जर तुमी ती जतनाय जर ना जाल्यार तुका रिजल्ट मेळटा कितें तो रिजल्टूय दिवपाक आमी ताका दाखोवपाक तयार आहा हें सांगपाक आयला पळय हांव आपालिपा करना हांव राजकारणी हांव पक्षाचो एक अध्यक्ष दुसरे पक्ष कितले सिरियस आहा कितें आहा तें म्हाका खबर ना आनी म्हाका ताजे कडेन ते डिबेट करपाची ना आमी हे लोकां बरोबर आसा आनी लोकांक जर न्याय मेळना जाल्यार हें एजिटेशन आमी पूर्ण तालुक्यान व्हरपाक तयार आहा आनी बीजेपीक ह्या तालुक्यान कितें तें आमी दाखोवपाक तयार आहा